हांव रोहन अशोक खंवटे कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशा भारतीय संविधानाशी हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो। हांव भारताची सार्वभौमताय आनी एकमताय उन्नत राखतलो। हांव गोंय राज्याचो मंत्री म्हूण म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभयतलो आनी संविधान आनी कायदो हाचे प्रमाण सगळ्या तरांच्या लोकांक हांव धिटायेन आनी भेदभावा बगर तशेंच कोणाचेच संबंदी मायेपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो। माझं नाव सुरेश लोटलीकर आणि मी परवरीत आता जवळजवळ 25 वर्षांहून जास्त झालेली आहे। टिचर असताना आम्ही हांगा आयला 50 वर्सां जाली आमकां। तेन्ना कांयच नाशिल्लें। हांव कामाक वतालें टिचर म्हणून गोव्यान सगळी कडेन भोंवला, पेडणे बिडणे सगळी कडेन। पण हांगा कांय नाशिल्लें। मिस्टराकच पडटालें दळण हाडपाचें, भाजी हाडपाची, कितें बारीक सारीक आमचे पासून हाडपाचें मिस्टराक पडटालें। इतले त्रास जाताले। पण मागीर मागीर थोडी थोडी हे जाली सुदारणा, पण इतली जावं ना। आमची पयलींची परवरी आनी आतांची परवरी म्हटल्यार खूब डिफरन्स आहा। जमीन आसमानाचा फरक आहे असं मला वाटतंय। सर येवन आमकां खूब इजी करून दिलें सगळें। खंवटे जेवण आमकां मेळटा तेन्ना आमकां बरें दिसता, त्यात समाधान जालें। आनी असोच आमदार येवपाक जाय, असोच ताचें काम जावंक जाय, ताका आमचो आशिर्वाद आसा कायम। त्यावेळी रोहन खंवटे जेव्हा पहिल्यांदा निवडून आले त्यावेळी विरोधी पक्षात होते, सरकारी पक्षात नव्हते। तरी पण त्यावेळच्या चीफ मिनिस्टर पर्रीकरांना धरून त्यांनी त्यावेळीच सुद्धा प्रचंड कामं केलेली आहेत आणि याचं कौतुक खुद्द पर्रीकरांनी केलेलं आहे। माझे आमदार माझ्याकडनं काम करून घेत नाही, पण रोहन खंवटे बसून माझ्याकडून काम करून घेतो। I can tell you that in Rohan Kaute we have an minister who will drive. पयलीं आमकां शेतान येवपाक खूब त्रास जाताले। खूब म्हटल्यार खूब सारके त्रास जाताले। बुडटाले, हांगा रस्तो नासलो। म्हाजी एज आतां नियरली 70 जाली, पूण आमच्या भुरगेपणार पळय आमी शेती करताले न्हू, आमकां खूब पूण तेन्ना मॅन पावरूच घालून आमी शेतां करताले। सगळे लोक शेतान वयताले, सगळे लोक करताले। मागीर कितें जालें, मॅन पावर सकयल वचपाक तेन्ना कितें वाटो नासल्यो, वाटो बंद जाल्यो आनी सगळें करपाक त्रास जावंक लागले। मागीर लोकांनी ऑलमोस्ट अर्द्या वयर शेती सोडल्यो, कित्याक परवडना जालें लोकांक। भायरसून मनीस हाडून काम करून आनी ते उत्पन्न केलें तितून तुका जाय लोकांनी शेतां सोडलीं। सर पळय जेन्ना हांगासर पळोवन येयलो रोहन सर आमचो, तेन्ना तेणें एक क्वेश्चन घेतलें की तुमी कित्याक शेतां करिना काय म्हणून। म्हण लोकांनी हे केलो विचार केलो की आमकां शेतां परवडना, कित्याक मनीसूय मेळना आनी ती आतां शेतां समज भातां आमची पिकलीं जाल्यार ती लुवच्या टायमार मनीस मेळना आनी मनीस घेवन ती कामां करची पडटालीं आनी ते बरोबर घरान पावनासलें म्हणून लोकांक तो फायदो ना म्हणून लोकांनी सोडली। मागीर तेणें सरान कितें केलें, आपूण तुमकां हेल्प करता, आपणा कडसून तुमकां जो हेल्प जावो तो आपूण तुमकां दिता। तेन्ना हार्वस हे आमचे ट्रॅक्टर फॉर्मेट एग्रिकल्चरांतून एकच फावटी 200-300 वरां तो बरयतालो आनी मनशांक हाडून ती हांगा शेतां तुमी हें करा म्हणून नांगरुपाक। नांगरून जालीं की मागीर तो बियाणें दितालो, सारें दितालो आनी तुमी उत्पन्न करा म्हणून। मागीर त्रास जाले रोडाक लागून तुमकां आनी कितें जाय, रोडाची समस्या येयली। पयलीं बेश्टी पांय वाड आसली न्हू, तेतूनसून खूब त्रास जाताले चालान वचपाक। बियाणें व्हरतले वोपपाक शेत जाल्यार माथ्यान व्हरचें पडा, तेतूनसून स्लीप जाताले, कोण बायलां पडटालीं पासून निसरान। पयलीं लेबरांसून शेतांसून लेबर घरा ताका व्हरता म्हणजे खूब त्रास जाताले। तेणें सांगलें ओके रोड करया, सगळ्या शेतकारांक जमा करा आनी तेंची NOC घेवया, कित्याक कोणाचें ऑब्जेक्शन नाका म्हणून। ती NOC प्रमाणे हो आतां रोड पळय थंय पालया म्हणटा, थंयसून हेवटेन वाड्या, हेवटेनसून आराडेसून
पर्वरी जॉयंट जालो वरून म्हणजे आतां कितें लोकांक कसलोच प्रॉब्लम ना की रिक्षा रोडा वचून सामान भरलें घरा पावतलो. आम्ही आलो त्यावेळी परवरी अगदी रेताड होतं, म्हणजे काय वाळवंट सारखं होतं. थोडीफार डेव्हलपमेंट व्हायची. मी पाहतो चहूकडे असे इन्फ्रास्ट्रक्चरल म्हणतात तसे बदल होत आहेत, झाले आहेत. त्यामुळे आमचं वातावरणच बदललेलं आहे. पर्वरींत घर केले तेन्ना आमकां उदकाचे खूब त्रास केले. खूब म्हणजे अशें ते मागीर आमी तें घर विकलें आनी पिडे कॉलनींत बंगलो बांदले. थंय बी मातशी उदकाचे मातशे प्रॉब्लमूच आशिल्ले. पण मेन डेव्हलपमेंट जी आहे ना, पाण्याची ती फार मोठी समस्या परवरीकरांची त्यांनी सोडवली, हे मानलं पाहिजे. टाकी आमकां मुद्दाम भरून भरपाची पडटाली, व्हडलें काम जातालें. पण जेन्ना हे आमचे खंवटे साहेब आयला ना, तेन्नाच्यान मागीर इतली सुदारणां जाल्या की आमकां सांगपाक कमी पडटले शब्द म्हणजे अशें म्हाका दिसता. आर्ट पार्क केला तो इतलो सुंदर केला की थंय वचून बसल्यारच बरें दिसता. आनी थंय पासून आमचे प्रोग्राम आसा, बारीक बारीक कोजागिरी प्रोग्राम आमकां करपाक दितात, ते बरें दिसता आमकां ताका लागून. रामकृष्ण महाले. एक्चुली आमी पणजेचे मळ्यांतले. आमी हांगा फ्लॅट घेतलो, हांगा रावता. हाज्या पयलीं हांगा सगळें हें आशिल्लें, जंगल कशें आशिल्लें आमी आयिल्ले तेन्ना. आतां बेस्ट जाला. आमकां पयलीं म्हाताऱ्या लोकांक बसपाक बेस्ट जाला. पयलीं तुमी कितें करताले पार्क नासलेले तेन्ना? ते बसताले हेचे फुटपाथ. पयलीं आमी तितली हांगा येनाशिल्लीं, वॉकिंग करून आपली घरा वतालीं. मागीर आमकां हांगा सिटींग अरेंजमेंट आसा, हें आसा, तर हळू हळू आमी येवपाक स्टार्ट केलें. मागीर आमी मातशी वॉक करतात सारको एक रावंड मारता, मागीर हांगा येवन मातशी बसता. हय, आतां आमकां सामकें हांगा येवपाक बरें दिसता. आनी हांगा प्रोग्राम जाता, बरे बरे प्रोग्राम जाता, तो करता हांगा कितें कितें. कांय नाशिल्लें आमकां पर्वरीन हांगा. पण हें आतां फिल्ट्रेशन प्लांट जाल्यार वॉकिंग सुद्दां आमचें सगळ्यांचें बरें आतां. आवटडोर म्हणजे स्पोर्ट्स आसा, जीम आवटडोर जीम केलां. सो people in Porvorim are very happy, and you know the walking track which Mr. Sir has built, and that is also turf also. People are very comfortable to walk. The fresh air is there, the plant, filtration plant, the water, everything, the grounds, सगळे लोकांक हांगा सगळी सुविधा जाल्या. ती सिनियर सिटीजनसाठी स्वर्ग म्हणजे हा. कारण आम्ही पूर्वी फिरायचे आणि तेव्हा, पण आता आम्ही इतकं शांतपणे इथं फिरू शकतो. इतकं बरं दिसता की हांगा आयल्याशिवाय आमकां बरेंच दिसना. म्हणजे घरांतल्यान आमी तयार जाता 5 एकदां केन्ना वता हांगा, आनी आमी ग्रूप केल्लो आसा आमचो सिनियर सिटीजनचो. हांगा येता आमी पिकनीक करता, खंय वता, हांगा आमचे मिटींग जाता धाकटीशी. परत हांगा रानाळे पार्क आसा, थंय आमकां डॉक्टराचे पूर्ण फ्री विजीट असतात. म्हणजे कशें टेस्ट करता, ब्लड टेस्ट हे सगळे करपाचे. आनी खंवटे इतके नवमोजो केला त्यांनी, तो तरी आमकां नवीनच आशिल्लो. नवमोजो म्हणजे खरं म्हणजे भायलोच तो आसता, पण हांगा केला बरें दिसता. त्या कारण सर्वीस रोड बांदला आनी तो आमकां इतलो बरो वॉकिंग थंय करताले आमी पयलीं. आनी हांगा जाल्यार हांगाच येवपाक लागली आमी. तो सर्वीस रोड आमकां बऱ्याक पडला. नवमोजो केला, कार्निवल कितले व्हडले. आमकां पणजीक वचूंक जाय आशिल्लें पयलीं, तेन्ना आमची भुरगीं ल्हान, आमकां खूब त्रास जातालो. आतां भुरगीं व्हडलीं जालीं पण आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी आमी तितून कितें करता, स्टॉल घेता, स्टॉलाचेर कितें दवरता. म्हणजे आमकां एक
हाऊस म्हणून करता आम्ही सिनियर सिटीजन. हेज्या पयलीं कांयच अशें गांवांत कांयच नासलें आनी अशें MLAचे म्हणून आमकां कांयच हेल्पूच नासलो फुडें सरपाक जावं कितें हें करपाक. आमी पयलीं सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हूण पोगोरेम जावं साल्वादोर दुमोनान आमकां कांयच खबर नासली. हो ग्रूप जावच्या पयलीं आमकां कांयच कळनासलें आनी आमी खंय भायर लोकूय कोणा कडेन वचनासले आनी कितेंच खबर नासलें. जसो सरान आमचो ग्रूप केलो आमकां 10 वर्सां जालीं ग्रूप केला तसो आमी सगळ्या कडेन मिक्स जालीं म्हणजे कितें कितें शिकोवंक मेळटा आमकां तो ग्रूप करून आनी आमचे पयशे आसा पळय ते आमी ते बचत करून करून मागीर ते आमकां गावपाचे. आमकां MLAच्या ऑफिसान सावन शिबिरां केलीं आनी तेन्ना आमकां गमलें बायलांक आमच्यान कितें करूं येता पळय तें. तेजे वरसून आमकां तेणी मानधन दिलो आनी कितें कितें आयडिया दिली आमकां आमी ते सगळें करपाक लागले. सर भितर सरा खातीर आमकां हें सगळें हें बरें मेवळा आनी खंयचेच आमी हें करिना. सगळे लोक आमची फॅमिली सयऱ्या बसून म्हणटा तुमचो रोहन सर तुमचो MLA बरो आसा. म्हणजे ताका एक उमेद आहा की आपुणूय हितून वावरतलो आनी तुमी वावरा आनी करून दाखोवपाचें अशें म्हणून तितकोच आमकां. आनी कसलो समज हेल्प जावलो तेचे आमकां 24 वरां दार उक्तें आहा. खंयच्याय टायमार ताका फोन कर तो इग्नोर करिना. We are lucky. Yeah, God bless him. We have to see him more improvement doing for not only for Parvarim, not only for Goa, for India, our Bharat. आनी ह्या फुडें पासून ताका आनीकूय आमचो हे सपोर्ट आसा. डायरेक्ट सांगून सोडपाचें. हय हय त्यान सांगपाचेंच ना.